येवकार जी आम्ही वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सी सुरंगोळी हो आमचो गांव आणि ही पंचायत आसा ती खतोडेम पंचायत. सो आमी आयज जी विजीट आसा ही वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सी आमकां कळोन आयलें की जेन्ना आमी हे पिक्चर पळयता जे वाळपय जो मतदारसंघाचे तेन्ना आमकां जेन्ना हो हांगचो MLA जो मिनिस्टर ते गोंयभर लोकांक दाखयता की डेव्हलपमेंट खूब जाला. जेन्ना आमी म्हणटा जेन्ना आमी ग्रामीण म्हळ्यार गांवांतले जे भागांनी जो विकास तो एक्चुली गोंयभर जावच ना. 1961 आमचे गोंय मुक्त जालें 1961. जाल्यार आयज जो लोकां जे गांवांनी आयज ते जी कामां आसा ती कित्याक पेंडींग आसा. आमी जे एट प्रेजेंट आसा जो एक बारीक आमी गांवांनी साको म्हणपाक शकता. हे साकवाचें काम पळयलें म्हाका दिसता केन्ना जेन्ना म्हाका दिसता खूब वर्सां जे काम केल्लें तेजे नंतर हेजी कांयच मेंटेनन्स जावना आनी हेजी कांय रिपेरूय जावना. आयज आमी आतां सायडीन तुमकां दाखयतले सायडीन सामकें हेजे सायडीचो जो सपोर्टीव जो सिमिटाचें वर्क आसा जो सपोर्टीव जो आसता तो फूल ब्रेक जाल्ले आसा तुटलेलो आसा ते दाखयतले आमी तुमकां. जाल्यार आयज जो हांगचो लोकल MLA जो मिनिस्टर विश्वजीत राणे आयज तूं लोकांक हो न्याय कित्याक दिना. इलेक्शनाकच जाय तुका ते इलेक्शनाक तुका सत्तेर हाडपाक जाय हे लोक न्हू. जेन्ना तुका आमी खूब फावटी पळयता जेन्ना मिडिया तुका कितें कितें क्वेश्चन करता मिडिया तुका इग्नोर करता गाडयेन बसता पळयता. सो आयज ही तुमची गत जाल्ली आसा. सो आमी जेन्ना ओवरऑल आयज वाळपय जेन्ना भोंवले तेन्ना अशें दिसलें मना की खूब दुख्ख दिसलें सांगपा म्हणल्यार मना खूब दुख्ख दिसलें. कित्याक जो लोकांक जो गांवां एक बारीक जे आमी एवरी टायम म्हणटा बारीक ज्यो नेसेसिटी म्हणटा ज्यो आमकां जायो त्यो मेळना. सो फूल हो डॅमेज जाल्लो आसा साको. सो आमचे हांगचे गांवचे भाव क्रांतिकारी आमचो प्रशांत आसा संतोश आसा तसोच म्हाज्या वांगडा आमचो RJP हे ब्लॉकाचो प्रेसिडेंट आसा निलेश गांवकर. सो हे गांवचो जो लोकल आसा सो तांकां कशे त्रास जाता कित्याक हो केन्नाय मोडपाक शकता केन्नाय पडपाक शकता. सो बाब निलेश तूं सांग गोंयकारां. हांव ह्याच गांवचो सुरमोले गांवचो एक रहिवासी आनी हे तर प्रॉब्लेम विशयता कितें कळपाचेंच ना. जे तेजे कार्यकर्ते आई पर्सनल कामां आपली घेवन वयतले पूण जी डेव्हलपमेंटाची कामां आसा ती केन्नाच घेवन वयचे ना. म्हाजें एग्जाम्पल सांगता हांवें पंचाक म्हटलेलें बाबा असो असो पूल आसा तो म्हाका कितें सांगता की हो आपणाक दिसत नासलो इतले दीस ताका दिसनासलो म्हणून आमी तो सायडीचो ते क्लीन केला आनी दाखयलो बाबा हांगा क्रॅक गेला म्हणून. तेन्ना तो सांगता की ना कामां जावची ना कामां जायना निलेश कामराल कितेंच कामां करिना. अरे निलेश कामराल कितेंच कामां करिना जाल्यार हांगा आमदार लागता कोण विश्वजीत राणे लागता. तूं तेच्या कडेन चल तेच्या कडेन कितें तरी डिस्कशन कर. पण आतां तूं सायड वॉल पळयता पळय ही सायड वॉल आतां गेली 2 वर्सां जाली गेल्या कंप्लीट गेल्या ती 2 मीटर गेल्या ही सायडीन ही सायड वॉल केल्या आनी हांगा पळय हो कंप्लीट तेका क्रॅक गेला आनी पोंच्यान त्या पुलाक तेका कितेंच ना हे केन्ना पडपाक शकता कितें जावपाक शकता. सो हांगचो हांगा लोकल MLA विश्वजीत राणे ताका हांव इतकें सांगपाक सोदतां तुजे जे कार्यकर्ते आसा तांकां हे कामाक लाय जे लोकांक जाय आसता उदीक जाय आसता जावं लायटी जाय आसता जावं तांकां ज्यो बेसीक नेसेसिटी जाय आसता त्यो लोकांक कार्यकर्त्यांक आहा त्यो विश्वजिताच्या फुड्यान वचून पयलीं तुमी सांगा मागीर तुमचें कितें पर्सनल काम आसा तें तेच्या कडेन घेवन चला. हेंय दाखय तांकां तशेंच पळय सायडीचें हें दाखय. जशें आतां आमच्या बाब निलेशान सांगलां जे कार्यकर्ते आसा त्यांनी सांगलां की तुमकां सजेशन एक दिलां की बाबा कितें कितें इश्यूज आसा आमदार जर तुमगे आयज गांवां पावना एक्चुली तेजें काम की एक बाबा जशें आफ्टर इलेक्शन विन जालो प्रत्येक गांवांत तेंची येवपाची तेंची कामां आसा पूण ते आयज करना. पूण गांवांत तेंची कार्यकर्ते आसता जाय ते म्हणटा पंच आमचो सरपंच आमचो पंचायत बाबा हांगा येया गांवांनी भोंवा कितें कितें इश्यूज आसा न्हू ते नोट करा तुमच्या आमदाराक सांगा. कित्याक लोक आतां प्रत्येक लोक आतां जागे जाल्ले आसा प्रत्येक लोक आतां फुडें सरल्या उलयता जे इश्यूज आसा ते आमी रिव्होल्युशनरी गोंयभर आमी भोंवता की बाबा आमच्या गांवांनी मुद्दम भोंवता की गांवां लोकांक कितें कितें इश्यूज आसा ते आमी हायलायट करता आनी दाखयता ही तुमची कामां.
सो मागता जो लोकल बॉडी आसा हांगची जी पंच जावं पंचायत बॉडी आसा तशेंच जो MLA आसा मिनिस्टर विश्वजीत राणे जावं PWD मिनिस्टर निलेश काब्राल CM मातशें लक्ष दिया जो तुमकां पावर दिल्लो आसा लोकांनी दिल्लो आसा तो पावर बरे भशेन यूज करा आनी लोकांक न्याय दिया.